पळय मरे आता हे नो एंट्री जातात मरे नो एंट्री पोड आहे तरी आता बंद करा चालू तेच पळयतालो हांव नो एंट्री जातात नो शेखर नग गो यूट्यूब चॅनल हांव आतां पेडे जंक्शनाचेर आहा म्हापसा आतां आमी पयलीं दनपारां आमी येयले सकाळीं येयलेले सगळे हांगासर ज्यो गाडयो लागतात न्हू त्यो सकयल पर्यंत लागतात हेवटेन ह्या सायडीक तारीकडेन सायडीक तशेंच हेवटेन करासवाड्या पर्यंत लागतात आनी तशेंच लोकां कडेन डिस्कशनां खूब वाडलेलें आहा ट्रॅफीक पुलिसा कडेन आतांच आमच्या फुड्यान सुद्दां एकल्याचें डिस्कशन चालू आहा टायम उरतात म्हणून ते लोक हांगासर बेजार जाल्लेले आहात आनी झगड्याचेर पावतात ही आतां परिस्थिती जाल्लेली आहा इतलेंच अशें जायनासलें ही सिग्नलां चालू जाल्या उपरांत ही कालच्यान आयज सेकंड डे हांव नको फुडें आतां कितें जातलें 7 दिसांचे ट्रायल बेजीस म्हणटात लोक सारके बेजार जाल्लेले आहा म्हाकाच ते 5 ते 6 लोकांनी फोन केलो की आमी 15-15 मिनटां हांगा सिग्नलाक उरल्यात म्हणून सिग्नलां कालच्यान चालू जाल्यात हे कालच्यान सिग्नलां चालू जाल्या पण लोकांक हांगा ह्या टायमार जे आमकां येवचें पडटा ते येतानाय लायनीन राव अर्दे वर वयतानाय लायनीन राव आतां हांव हांगांतल्यान भितर घेवंक मेळना म्हणून तारी कडल्यान येयलो तारी कडसून मातसो फुडें येना फुडें थंयसर येता जाल्यार थंयसर ब्लॉक थंयसून सामको हांगा येवपाक म्हाका आतां कितली जाली 6:38 जाली हांव 6:15 थंय आसलो आतां म्हाका हांगासून आतां भायर सरोन वचपाक परत म्हाका आनीक 10 मिनटां तरी जाय हेचेर मातशें कितें तरी करून हांगा जो फ्लायओवर जावपाक जाय तेचेर मातशें बेगीनान बेगीन सरकारान लक्ष दिवचो हांगासरल्या आमदारान लक्ष दिवचो इतलेंच हांव मागणी करता आनी ह्या आमकां त्रासांसून मातसो मुक्त करता थँक्यू कितें म्हणटा सिग्नलाचेर शेखर बाब सिग्नलां घातल्या बरी आहा पण तेंचो टायमींग मातसो चड आहा कसो दिसता कित्याक हांगा आनी चड ब्लॉक जाता सिग्नलां घातल्या एक्सिडेंट कमी जातले सिग्नलाचे नो प्रॉब्लम पण टायमींग आहा पळय तो मातसो कमी करचो कित्याक आतां सांजच्या टायमार चड लोकांक त्रास जाता आनी दोनूय वाटेन रस्ते लोक येता म्हणून सिग्नलां ओके आहा आमचो ट्रॅफीक साहेबूय आहा तोय मातसो हांगा बरें करता काम टू गूड पूण सिग्नलां बरी आहा पूण टायमींग मातसो तेंच्यांनी कमी दवरचो थँक्यू कालच्यान सिग्नलां चालू जाल्या तुमकां त्रास जाला कितें ना त्रास म्हळ्यार कितें मातशें पळय सगळें हे सायडीन ब्लॉक जाता पळय हे वतना आमकां हेवटेन ब्लॉक जाता हे लायटीक मातशें प्रॉब्लेम जाता नाल्यार सिग्नल घातले बरें केलें सरकारान बरें ताचेर हें केलां बरें म्हणजे सरकारान बरो उपाय केला कितें तरी मातशें फास्ट ज्यो गाडयो येताल्यो त्यो मातशें कमी जाले मातसो ट्राफिकाचो फक्त हे सायडीन प्रॉब्लेम जातलो थँक्यू थँक्यू कितें म्हणटा सिग्नलाचो हांगा सिग्नलां उरपाना हांगा फ्लायओवर ब्रिजूच जाय ही सिग्नलां थोडेच जातलें काम हांगा त्रास जाता कितें फ्लायओवर ब्रीज करूंकूच जाय हांगा हे मेन हें सामकें हांगा सगळें काम सोडून हांगा मेन करूंक जाय काम स्टार्ट पयलीं फूल ऑफ गोवा यू कॅन से बट हांगा मातशें पेड्यान म्हाका दिसता पयलीं काम स्टार्ट जावंक जाय फ्लायओवर जावंक जाय कित्याक हांगा चड त्रास जाता हय ओके थँक्यू सिग्नलांचेर तुया ही सिग्नलां घालून आनीक ट्रॅफिकाची वाट लागल्या हांव आतां हांगासून करासवाड्यासून हांगा हायवेचेर येतालो अरावंड 15 मिनटां शिरकाला आतां गाडी आनी पेड्यान ग्रावंडा कडेन दवरल्यान चलत येयला हांगा पळोवपाक कित्याक शिरकाले ते ट्रॅफीक सिग्नलां घातल्या सामकी रॉंग घातल्या आतां तुमी हांगा पळोवंक शकताले कशी ट्रॅफीक ब्लॉक जाल्या ती तिकडे ते गव्हर्मेंट सारको ट्रॅफीक कितें केलें सिग्नलां घातले सारकी घालची तेंच्यांनी करचे फ्लायओवराचें कितें म्हणटा फ्लायओवर हांगा खरो म्हणजे फ्लायओवरूच जाय हांगा हे उपकार ना सिग्नलां जाल्यार उपकारच ना नाल्यार एक सेकंड ऑप्शन म्हणजे नाल्यार तेंच्यानी हांगा बॅरिकेडिंग करून बंद करपाचो रोड हायवेकूच दवरपाचो फकत चालू ह्यो हांगा बायपास आसा तसो असो वचो येता लोकांनी हे पळय हांगा सगळें ब्लॉक जाता आतां चडशे लोक म्हणटात हांगासर सिग्नलां नाका फ्लायओवर जाय आसलो म्हणटात लोक आतां पळय कशे ब्लॉक जाता हायवेच ब्लॉक जाता हो
जेन्ना हांगासून गाडयो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सा कडेन पेड्यान भितर वयता तेन्ना दहा मिनटां उबो रावचो पडलें म्हाका हांगा त्रास जाता तुमकां न्हू हय तर भयंकर त्रास. आतां पळय हांगासर जाल्यार 10 मिनटां गाडयो उरता आतां पळयता हांव हांगासर कितलो त्रास जाता तो कित्याक जेन्ना अश्यो गाडयो येतात भितर वचपाक आनी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साक भायर सरपाक येतात तशेंच मागीर हांगा सिग्नल पडले सर रेड मागीर हांगा गाडयो स्टॉप जातात मागीर सगळे मागीर ब्लॉक जाता. त्रास जाला रे त्रास जाला तुका हां पयलीं बरें जातालें आतां मागीर त्रास जाता त्रास जाता खूब त्रास जाता खूब वदुरलाय त्रास जाला रे खूब वदुरलाय मातशें जातात न्हू त्रास कितलो उरलें तूं 5-10 मिनटां 5-10 मिनटां पळय आतां हो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सा कडेन येयलेलो हा रोड हांगा सगळें ब्लॉक जाता पळय गाडयो खंय पावल्यात त्यो पळय ह्यो ज्यो येतात आतां हायवे वरसून ते जेन्ना अशे भितर वचपाक येतात तेन्ना हांगासर ब्लॉक जातात ते मागीर अशे ट्रक येतात आतां हांव पळयता 10 मिनटां उरता हांगासर हांगा कितें हांगा सिग्नल आहा एक त्या सिग्नलाक आतां पळय परते सिग्नल पडलेलें आहा आतां टायम जाला 7:10 मिनटां आहा आतां आमी पळयता आतां 2 वरां जालीं हांगासर ट्रॅफीक अशीच ट्रॅफीक ब्लॉक जाता आनी तितून मदीं जेन्ना काडटा जेन्ना लोक हांगासून पेडे वयतात स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सा कडेन तेन्ना जाल्यार हांगा पळोवच ना कितें जाता तें 10-10 15-15 मिनटां एक गाडी थंय उरता अशें लोकांचे आतां लोक आतां आमकां सांगतात. अशें सोडले कशी सोडल्या पयशे